आमी त्रासानय पडल्यात. आमी एअरपोर्ट हाडलो, आमी त्रासान पडले. एअरपोर्टाचेर आमी तेंच चिंतलेलें की ट्युरिजमाक बरें पडटलें आनी प्रगती जातली, पण कितें मेळ्ळें? आमच्या लोकांक कांय मेळूना. ते लोकांचो एक विश्वास गेला. आनी कारण आमी एक प्रोजेक्ट हाडून लोकांचें म्हणजे लोकांक दिसलें कितें आमकां एम्प्लॉयमेंट भरपूर मेळटलो. आमचे मतदारसंघाचे जे मागास मतदारसंघ आहा तो पयस वयतलो आनी एक लोकांक कॉन्फिडन्स ते पयल्या टॅक्सीवाल्यांची आरड जाली. लोकांक जाता तशें जॉब मेळूना. भायले लोकांनी येवन जॉब घेतले. दुसरे कॉन्सिडींचे भायले सांखळी बिचोली लोक भितर घुसले. तांकां बसी सुद्दां मेळ्ळ्यो थंय येवपाक कामाक. कळ्ळें तुका? तशेंच महाराष्ट्राचे लोक भितर घुसले आनी हेजेर आवाज उठोवपी थंय कोण ना जालो. हांव तरी आमी आमदार आसले जाल्यार एसेंब्लीन तरी आमी आवाज करून तें बंद करतालो. पण हें करपाकूय म्हाका संदी मेळूंक ना. टॅक्सीची आरड जाता थंय कांय करपाक मेळना. सो हे अशे रितीन मतदारसंघ आमचो पेड्यार जावपाक जायना. आयज मिस्टेक जाली मोपा प्रोजेक्ट येवन की आतां लोकांक कांय मेळना जालें म्हणून म्हाका दिसता की म्हाजी चूक जाली की हांवें ह्या प्रोजेक्टाक सपोर्ट केलो. हो प्रोजेक्ट हांवें हाडलो. एअरपोर्ट कोणें हाडला? बाबून हाडला. मागीर गव्हर्मेंटान सपोर्ट केला, पण एअरपोर्ट एक्वायर करपाक, जमीन एक्वायर करपाक, येदो व्हडलो प्रोजेक्ट काडपाक आनी एअरपोर्ट थंय जावो म्हणून 2 एअरपोर्ट हांगा जाय म्हणून हें सांगपी आमी. सावथांतल्यान सुद्दां हांवें सपोर्ट केलो. सावथांतल्यान सुद्दां लोक येलो थंय. व्हडली मिटींग दवरली, आंदोलन केलें. पेडणे तालुका बंद उडयलो. पण म्हाका केन्ना आतां हें जाता की आमचो लोक इतले करून इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट हाडून जमनी दिवन आमच्या लोकांक न्याय मेळूना. तुजी चूक जाली. लोकांचे अजून पयशे मेळूना. अरे हे खंयच्या आनी कायद्यान बसून तुमी दिया न्ही. सगळी एनओसी तर तुमकां मेळचे ना. मेल्ले गेल्ल्यांची आनी तेंची किती संतान आहा ती सगळी काडटलो बिटलो तें जावूं शकना. कळ्ळें तुका? जशें आमी तो आयुश हॉस्पिटला खातीर आमी जागो घेतलो, आमी सगळ्यांचे पयशे दिले तेन्ना. एअरपोर्टाचे सुद्दां हे पयशे उरल्यात ते डेपोजीट आसात बँकेन ते कशे तरी दिवपाची एक हें करपा जाय. एफिडेविट घेवन ते तेंचे समज कोणें अशें ऑब्जेक्शन हाडलें आला फॅमिलींतल्यान आला तेंचे थंय तुमी क्लियर करात, नाजाल्यार तेंचेर दबाव घालात. तुमी फुडें तुमकां ते पयशे दिवपा पडटले म्हणून. पण लोकांचे हेजे पयशान दवरनाका. चण्याच्या भावान एक तर जमीन घेतली आनी तूं वयल्यान पयशे दवरले. हें बरोबर दिसना. सो आयज तुका दिसता की हेका सपोर्ट केलो ती तुजी चूक जाली करूंक माझी चूक जाली. पण तें कितें एअरपोर्ट आयलो लोकांची ओके गोंयान नांव जालें, वर्ल्डान नांव जालें, सगळें जालें. पण आमकां लोकल लोकांक कांय मेळूना. हें एक दूख जालें. आनी ह्या लोकल लोकां खातीर हांवें केल्लें. कारण एअरपोर्ट जालो जाल्यार आमचो लोकल लोक थंय विमानान बसून वचपाना. हो सगळो गोंयचो लोक. नॉर्थान प्रगती जाली, सावथान प्रगती जाली. नॉर्थान तर सारकीच जाली. पण लोकल लोकांक कितें आमच्या लोकांक जो मतदारसंघान आहा ताका घरान एक नोकरी मेळटली म्हणून अशें आमी विश्वास दवरलो तो गेलो. आनी आयज तुका फेस करचें पडटा लोकांक. फेस करपानी चूक जाली सारकी. फेस करपाक म्हाका आमदार जाय न्ही. आमदार ना जाल्यार तें कांय जावूं शकना हांव. MLA आसल्यार हांव एसेंब्लीन गाजयतालो सारको. एसेंब्लीक फाडून उडयतालो सारकी. कारण ह्या लोकांनी असो विश्वासघात केला म्हणून लोकांक सांगतालो. कळ्ळें तुका?